111 न्हंयो गेल्या वर्साक बीजेपी सरकारान नॅशनलायज करून आपल्या हातांत घेतल्यो. इमेजीन 111 न्हंयो आपल्या हातांत घेतल्यो, त्या न्हंयेचो वेव्हार आपल्याक जाय तशें करपाक जाय आसलें. आनी जर तर तांकां आतां तातल्यो खंयच्यो स गोंयच्यो गोंयच्यो सांगता हांव, चापोरा, कुंभारजुवा, मांडवी, म्हापसा, साल आनी जुवारी, ह्यो स गोंयच्यो न्हंयो तांणी ताब्यांत घेतल्यात. ह्यो न्हंयो ताब्यांत घेतकीर कितें जाता, ते दोनी सायडीन पळय जमीन आसा ती सेंट्रल गव्हर्मेंटाची घशान, ही न्हंय बी न्हंयचें पात्र पळय आसा तें आतां कोणी कितें सांगू, इट इज अंडर कंट्रोल ऑफ सेंट्रल गव्हर्मेंट. आनी ताणें ताची ड्युटी करपाक जाय हें काडपाचें, ना जाल्यार सांगचें ती हो स्टेट गव्हर्मेंटाचो पावर म्हणून ताणें उगड सांगचें, सेंट्रल गव्हर्मेंटाक सांगचें आमकां ह्या न्हंयक कांय संबंद ना तें तुमी काडा म्हणून. पूण नॅशनलायजेशन जातकीच हें पात्र पळय आसा केंद्राच्या अधिकारा सकयल येता, आनी म्हणून ती तांची ड्युटी टू रिमूव दॅट कॅसिनो. दुसरी गजाल, हे न्हंयो राष्ट्रीयकरण करचे पयलीं खंय तुमी आयकलां आसतलें सोशल इम्पॅक्ट स्टडी लागता, ही सोशल इम्पॅक्ट स्टडी करुना, एनवायरमेंट स्टडी करुना, आनी ते करपाक खूब टायम लागता. इतलें कसं आसतना सोशल इम्पॅक्ट करनासतना एनवायरमेंट स्टडी करनासतना एका दिसांत त्यो 111 न्हंयो स गोंयच्यो राष्ट्रीयकरण केलें. जेन्ना कॅबिनेट डिसिजन घेतलें तेन्ना म्हाका दिसना तेन्ना मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक कितें तरी खबर आशिल्लें. तें हें सगळें पर्रीकार गायड करतालो. पर्रीकार इज अ मेन कल्प्रीट बिहायंड नॅशनलायजेशन ऑफ रिवर्स अँड देअरफॉर ही इज अ कल्प्रीट ऑफ मांडवी. मांडवीच्या कल्प्रिटाक आमी म्हऱ्या करतले काय कितें, हो प्रश्न आसा.